मये मतदारसंघातले वन म्हावळिंगे परत एकदा तापला, पूण हे खेपे कथीत बेकायदेशीर घरांच्या सर्वेक्षणाक लागून कोणाचे तरी कागाळे वयल्यान हायकोर्ट आनी मामलेदाराच्या आदेशा उपरांत सर्वे करपाक म्हावळिंगे ऑफिसर आयिल्ले थळावे फुर्योज जाले। कोणी तरी एकल्यान कागाळ केल्ल्यान ताचे याचिकेच्या आदारान उच्च न्यायालयान सर्वेचो आदेश दिल्लो। जेन्ना मामलेदार आनी अधिकारी पावले तेन्ना थळाव्यांनी तांकां खर विरोध केलो। 200 परस चड ग्रामस्थ सर्वे आडोवपाक आयले। 13 तारखेक उच्च न्यायालयात हे केशीची सुनावणी जावपाची आसा। इन्सिडंट जाला म्हणजे जो मामलेदार हायकोर्टाच्या आदेशानुसार जी सर्वे करपाक गेल्लो ही सर्वे आमच्या ग्रामस्थांनी सगळे रोखून धरलेले आसा आनी ह्या ग्रामस्थांक न्याय मेळचो म्हणून सरकार ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक फुडें आसतलें। जो आदेश हायकोर्टान दिल्लो आसा की जी घरां अनऑथरायज आसा तिजेर खंयचे तरी एक्शन जावची असो म्हणून आदेश मामलेदारांक तेंच्यांनी दिला आनी मामलेदाराच्या म्हणजे हायकोर्टाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर मामलेदार एक्ट करपाक आयिल्लो। खंयची घरां अनऑथरायज आसा हेजी कोण तरी कंप्लेंट करणारो कोण तरी आसतलो, पण वन हो भाग सगळो गव्हर्मेंट जमनीचो आसा म्हणजे हांगासर कंप्लेनंट जो कोण आसा तो कोण आसा हें आमकांय बी जाणून घेवपाक जाय। हांवूय प्रत्यक्ष विचारता की कंप्लेनंट कोण आहा न्हू तो आमकां पयलीं कळपाक जाय आनी कंप्लेनाचे कितें भाग आहा ह्या जमनींचो। सरकार एखादें नोटीस धाडटा ते आमी मान्य करूं शकता, सरकारी जमीन सरकार मालक आसा जाल्यार सरकार धाडूं शकता, पण एखादी व्यक्ती ह्या जाग्याचेर जर येवन सांगता की ही कंप्लेंट आपली आसा म्हणून जाल्यार त्या कंप्लेनंटान पयलीं सांगूंक जाय की आपलो ह्या जाग्याचेर कितें दावो आहा तो। अशा तरेन जर कोणी तरी खोटें जर कंप्लेनींग करता आनी हायकोर्टान वयता जाल्यार ते आमी खपोवन घेवचें ना। ह्या सगळ्या ग्रामस्थां बरोबर आमी आसतले। लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाजी जबाबदारी हांव तेंच्या बरोबर रावन ह्या लढ्याक आमी ताका सपोर्ट करतले। आमकां सरकाराचो जो तेंको आसूंक जाय तो सरकार दरबारी कशें निर्णय घेवंक जाय ते सरकार ठरयतलो, पण जे आंदोलन समजा जर जालें हांगासर की ही सरकारी जमीन आहा ती सरकारच्या ह्या घरा पुरतें संरक्षण तांकां मेळपाक जाय, हें संरक्षण दिवपाक लागून समजा लोकांनी जर आंदोलन केलें जाल्यार आमी तांच्या बरोबर आसतले, इतलें हांव सांगता। आयज आमच्या वन गांवांत वन म्हावळिंगे कुडचिरे पंचायत आमची त्या वन गांवांत आयज कांय कोणी तरी एक कंप्लेंट केल्ली अशी की इनिगली घरां आसा आनी ते आयज मामलेदार आनी तलाटी हे सर्वे करपाक गेल्ले। ते कंप्लेंटर हांगा पावोंक ना। आमी कलेक्टरा मामलेदार आनी तलाट्याक आमी सांगलें की कंप्लेंटराक हांगा हाड, आमकां कोण तो पळोवंक जाय म्हणल्यार ते म्हणटा हायकोर्टाची ऑर्डर आसा आमकां, हायकोर्टाची ऑर्डर लागून म्हटल्यार आमकां सर्वे करून दिवचें ना। तशें आमी तांकां सर्वे करूंक दिवंक ना आनी आमचें तेंच्यांनी आयकलें त्या बद्दल हांव तेंचे खूब धन्यवाद म्हणटा आनी ते आतां परत वयता वचपाचें मार्गार। तुमकां आतां कितें सांगता? आमकां सांगलां तेंच्यांनी आतां 13 तारखेक कोर्ट आहा परत, त्या कोर्टाक तुमी हजर रावात आनी जर स्टे हाडपाचें जाल्यार तुमी हाडा। पण सर्वे कसलो? हो सर्वे घर इनिगली घरां तेंची सर्वे करपाक। पूण एक्चुली इलिगल आसा काय ना? एक्चुली ती आमची गव्हर्मेंट लँड प्रत्येक एक ताच्या उदाहरण नांवां आसा तशी तेंच्यांनी बांदल्या घरां ती। कितली घरां? आमची हांगा 15 घरां आसा, त्या भायर कुडचिरे आसा। सगळ्यांक नोटीसी आयल्या? नोटीसी प्रत्येक पर्सनली नोटीसी येवंक ना तेंच्यांनी। पर्सनली नोटीस फक्त आमच्या म्हावळिंगे गांवाक ह्यो पयलीं येयल्यो आनी वन आनी कुडचिरे हांकां पर्सनली नोटीस तरी येवंक ना, पूण ज्या गव्हर्मेंटाच्या कायद्या प्रमाणे 15 मिटर सोडून जी घरां आहा पळय ती खंय तरी डेमोलिशनाक वयपाची अशी तेंची हें आशिल्ली। सो तेच्या उपरांत गव्हर्मेंटान आतां
परतून एका रुलूय एक काडलो की जी 14 पयलींची जी घरां आहा ती खंय तरी रेगुलरायज करतली म्हणून. आनी आतां ती 15 मिटरा भायर जी आतां घरां आहा पळय ती थोडी भितरली एक टायम पयलींची आसतली आनी थोडी जी आतां 2014 उपरांतूय बांदल्या आसली. सो त्या 2014च्या उपरांत जी घरां बांदल्या पळय तेजेर कितें आहा फुडें म्हणजे ती घरांचें कितें करपाचें अशें. आनी जेन्ना जर ते डायरेक्ट टेप लावपाक येता आनी खंय तरी हायकोर्टाची ऑर्डर आसतलीच तांकां, पण जेन्ना तुमी टेप लावपाक येता तेन्ना खंय तरी इन्फॉर्म तरी करपाक जाय नाल्यार कितें तरी डायरेक्ट घेवन. सो आमी हेच्या फुडें अशें ठरयलां की ताका 13 तारखेक कोर्टान आमी एक पेटिशन फायल करतले किंवा आमी एडवोकेट करून थंय स्टे हाडटले.